आयज आमी पाद्रीबाट दोंगरेर येयलेले आहा आनी क्लिंटाचें घर जो डायलिसीस 3 पावटी सुमनाक डायलिसीस करता आनी आमी तुमकां दाखयलेलें तेजी घराची हालत कशी कितें आहा पळय ती आनी सद्याक तरी तांकां एक टेम्पररी रिलीफ मेळलेलो आहा। स्ट्रीट प्रोविडन्स हे जो NGO आहा तेणी सांगलेलें की तांकां हे शेड घालून दितले म्हणून आनी सद्याक शेड ही पळय हिंगा घालेली आहा आनी हांव क्लिंटा कडेन आनी तेजे माय कडेन उलयलो तो तेणी म्हणलें की तें आतां फुडलें कितें आहा पळय तें इवन ते चिरे घालपाचें आहा पळय ते एक्चुअली तेणी हें केलां ते चिरे बी हेका आहा पळय ते उरल्या पळय थिंगा लायतले मागीर तेका ग्रिल्स लायतले आनी तेणी सांगलां की ते भितरूय जे सगळें लींप करपाचें आहा हिंगा सगळें आख्खें फूल लींप करपाचें आहा भितर सारको हें आहा पळय ते पासून ते कोत्तले आनी टायल्स पासून ते घालतले म्हणून हें तांकां तेणी आश्वासन दिलां। तर आमच्या मुखार आहा परतून क्लिंट आनी तेजी माय आहा तर आंटी आतां स्ट्रीट प्रोविडन्स NGO आहा तेणी येवन आतां सद्याक तरी शेड घाल्या तुमकां तर आनीक कितें सांगलां फुडें तुमकां सगळें करून दिता म्हण सांगलां। ओके फंड येताले न्हू तशें तेणें करून दिता सांगलां। ओके तो तांकां जे भाशेन लोकांचो जे पयशे येतलो तांकां त्या प्रमाणे तुमकां तितले हेल्प करतले तर आनीक हेका चिरे लायतले म्हणून सांगलें हे उरलेले चिरे आहा पळय ते सगळे आख्खे फूल बंद करून आनी मागीर सकयल जमनीक टायल्सूय घालून दितात तर तुमी करून जालो प्लास्टर म्हणजे ते फंड येता ते भाशेन जाता ते भाशेन आमी करतले। तर आयज तुमकां कितें तरी एक थाकाय कशी मेवल्या एक आदार कहो मेवलो देव बरें कर तांकां तेणें आमकां केलें म्हणून आनी तेंची सगल्यांक तेंची फॅमिलीक आनी जावं तेंचे सगळे एक वाटून तेंचो हें आहा पळय तो ग्रूप आहा पळय तांकां आनी तांकां सगळ्यांक सावध दिवं आनी कोणाकूय दुसऱ्यांकूय हेल्प करूं म्हणून हांव देवा कडेन मागता। ओके तर आंटी आतां तूं हें जेन्ना पळय पयलें स्टार्टींग कोणें तुका हें केलें पयलें स्टार्टींग जेन्ना पळय तूं कोणा कडेन गेली हेल्प मागपाक फर्स्ट स्टार्टींग एना कडेन गेलेली हय तें म्हाका खबर नासली पण येना म्हाका म्हणपाचें हांव ओगी रावता म्हणजे म्हाजे कडेन विचारूंक आनी तुका कितें जायें कित्याक तूं ओगी रावता अशें म्हणून विचारून म्हाका तेणें ताका सांगलें बाबा एक पाडें खावपाक मेळना म्हाका चेड्याक दिवपाक मेळना हॉस्पिटलान कितें करूंक मेळना म्हणून म्हाका मातशें हें जाता एकल्याक कित्याक गो म्हणून चाल तुवें ना तुका जायत पावटी चोयलां ओगी आहा म्हणून तेणें म्हाका तें मागीर तेणें म्हाका आपूण तुका हें दिता रेशन दिता वखी दिता आनी आपूण कोणा मनशाक धाडटा अशें तेणें म्हाका सांगलें आनी तेणें तें हेल्प म्हाका केलां तो NGO तें वॉलंटियर हेजें स्ट्रीट प्रोविडन्साचें आनी तेणें मागीर तेज्या थ्रू मागीर थंय हें सगळें जालें तर मागीर तेज्या उपरांत मिडियाचेरूय तुमचें येयलें तर मिडियाच्या उपरांत येवन मागीर तुमकां लोकांनी जायते हेल्प केला न्हू हय जायते लोकांनी हेल्प केला। ओके तो तुमकां ते लोकांक कितें म्हणपाचें आहा जे तांकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा तेंच्या भुरग्यांक बाळांक तेंच्या एका सगल्यांक सावध भलायकी दिवं म्हणून देवा कडेन मागता कित्याक तेणें आमकां नासलो करून आमकां हेल्प केलें म्हणून तशें आमचे लंडन आहाय पळय तांकांय भावांक आमची फॅमिलीची फादर खूब हेल्प केलेलो आमचे UK जे साऊथ गोवा डोनर आमचे आहाय तांकांय हांव थँक्यू म्हणटा तेणी म्हाका पयलीं पावलेलें आनी तशें फादरीनूय पावलो म्हाका आनी अशें आयकलां हें क्लिंट की जे तूं बँडान जे वाजयतालो हांव तेंचें नांव सद्याक तरी काडिना पूण तेणी तुमकां हेल्प केला म्हणून हय केला हे पार्टी केलो जेन्ना ताका मामीनूय म्हाका खूब हेल्प केला हय आनीक आतां हें आहा पळय जे आतां पयशे हे सगळे मोडटले एक्चुली स्ट्रीट प्रोविडन्स हे जे कितें रिपेर करपाचें आहा तें सगळें करतले पूण कितें आहा पंचायतीचो एक तो अटल आसरा स्कीम आहा आनी तेज्या अंडर तुमी कितें अप्लाय केलेलें म्हणटा पळय ती फायल शेणलेली पळय ती आतां ते पंचायत पोत्तून दिवपाक सोदता तर तुमी तेंचे कडेन आतां हे पोत्तून अप्रोच जातले कित्याक जेन्ना ते रिपेर केले म्हणटा तरी कोर्स करतले स्ट्रीट प्रोविडन्स तर एटलिस्ट तो पयसो तांकां दिवपाक जाता अशें तुमचें कितें मागणी आहा ते पयशे तांकां दिवपाक ते कोत्ताय न्हू सगळें पयशे घराचे तांकांच येवंक जाय न्हू हय तर आतां हे पळय हें आहा जी स्कीम येतली आनी स्किमीन तुमी अप्लाय करतले पळय तेन्ना हे पयसो जो आहा जो कितें येता पळय तो तांकां स्ट्रीट प्रोविडन्साक तांकां दिवपाक जाय। ओके तर हांवूय ऑलरेडी सरपंचा कडेन उलयलेलो आहा आनी MLA कडेन उलयलेलो आहा आनी ताणें म्हणलां की तें पळय तेंची अटल आसरा स्कीम आहा तेजे अंतर्गत एक्चुअली 1.5 लाख मेवता आनी सद्याक तरी आमचे स्ट्रीट प्रोविडन्साने ते कोत्ता म्हणून सांगलां पूण एक रिक्वेस्ट आहा
सरपंचाकूय पंचायतीकूय आनी MLAकूय कित्याक हे स्ट्रीट प्रोविडन्स जेन्ना करतले ते आपल्याच्या बोल्सांतले मोडटले. तर जी स्कीम येता पळय ती स्किमीचे पयशे तेणी स्ट्रीट प्रोविडन्साक दिवचे कित्याक हो खर्च आहा पळय तो स्ट्रीट प्रोविडन्स घेतले. तर आमी आमकां दाखयलां हें आतां सद्याक तरी तेणी शेड घालेली आहा पळय ही शेड आख्खी फूल आनीक एक तांकां एडिशनल आतां सद्याक आमी तुमकां पयलें दाखयलेलें हो एकूच रूम आहलो तेंचो एका रूमान सगळें सामण बामण सगळें आहलेलें पळय ह्या रूमान आनी सारकी कोचकट कही आनी तो एक भितर एक किचन. तर आतां तांकां तेणी सांगलें हें आख्खें फूल लींप कोत्तले ते येवन हिंगा सगलो कचरो बचरो सगलो पडलो सगलो लींप करून मागीर तांकां एडिशनल स्पेस मेवतली. ही एडिशनल स्पेस आनी हो ओसरो तांकां मेवतलो. तर स्ट्रीट प्रोविडन्सान हेल्प केल्ल्या खातीर तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी पंचायती कडेन तशेंच MLA कडेन गव्हर्मेंटा कडेन मागता जो पयसो अटल असराचो आहा पळय तो एक्चुअली हांकां दिवन मागीर ती म्हणटा की आमी स्ट्रीट प्रोविडन्साक दितले म्हणून.